शाळा सुरू जावपाक सप्तक उरला तरी भिरोणे पेडण्या मुळावे शाळेचेर छप्पर ना। एप्रिलात खंय शाळेचें छप्पर बदलपाचें काम सुरू केल्लें, मात अजून काम पुराय जायना। शाळेत आशिल्ले कागदपत्रां पावसान भिजोवन काबार। हे कॉन्ट्रॅक्टरान हे करच्या पयलीं विचार करूंक जाय आसले की हे वस्तू सेपरेटली एका रुमान काडून दवरूंक जाय आसलेले। म्हणजे कित्याक हे डॉक्युमेंट जे आसात फाल्यां ही लिव्हिंग सर्टिफिकेट भुरग्यांक दिवपाक जाय आनी कितें आसा ही सगळी भिजलेली आतां पिड्ड्यार जाल्या आनी हेचेर लक्ष ना। वायट दिसता कित्याक इतलो पावस पडून सुद्दां हेचेर लक्ष ना। ह्या डिपार्टमेंटान हे लक्ष कित्याक दवरूंक ना? हे खरें म्हणजे जबाबदार कोण आसा? ह्या कॉन्ट्रॅक्टराची ड्युटी नसलेली हे डॉक्युमेंट सगळे व्यवस्थित दवरचे म्हणून। कित्याक लिव्हिंग सर्टिफिकेट जे बॉनफाईड कितें कितें लागतले हे काय आता परत ते कशे रिव्ह्यू करतले, कशे काडटले? ही मोठी मिस्टेक केली आहे। म्हाका दिसता ह्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर खरें म्हणजे कितें तरी इमिडिएटली एक्शन घेवपाची गरज आसा। आणि आयज इतलो पावस पडटा पण प्रिकॉशनूय घेतलेले ना फुडें। मजगती सप्तकांत शाळा सुरू जातली, भुरग्यांनी खंय बसचें काय म्हणून थळाव्यांचे प्रस्न। ही आता 4 तारखे फुडल्या स्कूल चालू जाला, फुडल्या 4-5 दिसांनी भुरगीं हैसर खंय येवन बसतली हेची शहानिशा न करता जर कॉन्ट्रॅक्टरान जर उगडून जर घातले जाल्यार आता हे कशें म्हणून भुरग्यांनी हांगासर सर्वायव करप। पळोवणी केल्या उपरांत ते एडीआयक वचून मेळ्ळे। भिजिल्ले डॉक्युमेंटा विशीं विचारल्यार ती म्हणटा शिक्षण खात्याचे न्ही, रूम खाली आशिल्लो म्हूण मामलेदार कचेरींतले खंय डॉक्युमेंट हाडून थंय दवरिल्ले। डॉक्युमेंट भिजोवन काबार। कॉन्टॅक्ट केले जाल्यार ते म्हणटात ते खंयचे तरी पत्र मेळना म्हणून ते काम पेंडींग दवरल्या आणि जे थंयचे डॉक्युमेंट जे आसात ते मामलेदार ऑफिसा कडल्यान दवरपाक आयले सद्या अशी आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा। पूण जे भुरगे आतां नवीन भुरगे येतले तांचे आमी प्रोविजन जे आसा हांगा खंय तरी शिफ्ट करतले अशें सुद्दां तांच्यांनी सांगपाक आयलें। पूण हे जर करत आसतना जर पावस पडला जाल्यार डॉक्युमेंटाचे जे आसात आनी हेर जे गजाली आसात ताचेर लक्ष कित्याक घालूंक ना हो एक सद्या प्रश्नचिन्ह पडटा। आनी फुडली जी कारवाय आसा करप गरज आसा। प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी।